शिरोडेच्या धनसोडो गांवांतल्या तुळशीदास गांवकाराची व्यथा आमी तुमच्या मुखार दवरल्या उपरांत जायते जाण तुळशीदासाक मजत करपाक फुडें सरल्यात। लोकांनी तुळशीदासाचें घर सोदून ताका मेळून मदतीचो हात दिलो। कोणे कपडे दिले, कोणे कड्डाण दिले, जाल्यार कांय जाणांनी आर्थीक मजतूय केली। द वॉयसान जशी न्यूज म्हणजे आमच्या बाब सपनेश बाबान जी न्यूज येयली ती आज हांवें सकाळी न्यूज पळयली आनी खरेंच वायट दिसलें की ती सगळी परिस्थिती पळोवन। हांव आतांच सांगतालो की आमी हांगा इतले लागीं येवन वयताले पूण सहज आमी फास्ट गेल्ले कारणान आमचें लक्ष हांगा वचनाशिल्लें। तेन्ना हांव द वॉयसाक देव बरें करूं म्हणटा की त्या निमतान आमचें लक्ष भाऊ कडेन गेलें। आज आमी हांगा येयले, पळयली तेजी परिस्थिती आनी खरेंच मनाक वायट दिसलें। आमचे कडेन जें जाता संकेत मुळे ह्या नात्यान तें आज हांवें येवन भाऊक आश्वासन म्हाजे कडल्यान दिल्लें आसा। आतां ताका जाय आशिल्लें सकयल एक शिमीट घालून तेच्या घरान सकयल कांय येना, सो तें करपाक लागून म्हाजे कडेन जें जाता तें सहकार्य आमी केल्लें आसा। तेज्या फुड्यान तेज्या जिण्याक जी कितें खंय मदत लागतली हांवें आतां म्हाजो नंबरूय थंय दिल्लो आसा। तेन्ना कितेंय लागलें सवरलें जाल्यार हांव म्हाज्या पर्सनल एक हेजेर आनी आमी जे समाजकार्यान हितून आसा तें सगळ्यांक हांव सगळ्यांक उलोवय मारता की अशें जी खंय तुमकां कितें कळ्ळें जाल्यार तुमी मुद्दम मुजरत मुखार येयात आनी अशा गोश्टींक मदत करात जितून अशा लोकांक एक पाठबळ मेळटलें। कित्याक अशे खूब लोक आसा जांकां बॅकअप ना, जेंची परिस्थिती खूब बिकट आसा, तेन्ना आमचे सारक्या अशा मनशांनी मुखार येवन करपाक जाय। तुळशीदासाच्या जिणेंत आनीक एक नवें मॉडर्न आयले तें म्हळ्यार कल्याण आश्रमाचे अध्यक्ष डॉक्टर वेंकू गावडे हांच्या फुडारपणा खाला तुळशीदासाच्या धुवेक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला। तुळशीदास आतां खोशी आसा। ताका विश्वास आसा की उपचारान ताचे धुवेची मानसीक स्थिती सुदारतली आनी ताचें लग्न करपाचें सपन पुराय जातलें। पूण ह्या सगळ्यान एक धक्कोदायक गजाल उक्ताडार आयली ती म्हळ्यार तुळशीदास आनी ताच्या कुटुंबा कडेन आधार कार्ड ना। कोण म्हाका म्हणल्यार आधार कार्ड ना, आधार कार्ड पयशे मेळना म्हाका, आधार कार्ड ना, ताजेर म्हागेलें ना। दी वॉयस फॉर गोंय ह्या आमच्या चॅनलाचे प्रतिनिधी स्वप्नेश च्यारी हांणी तुळशीदासाची व्यथा पळयली आनी आमी ती गोंया मुखार हाडली। तुळशीदासाच्या घराब्याची ही अशी दुरावस्था पळोवन लोकांच्या काळजाक पीळ पडलो। मात तुळशीदासाच्या जिणेची ही व्यथा सरकाराच्या खंयच्याच घटकाक कशी दिश्टी पडूं ना। दर शेनवार आनी आयतार आमी पंचायतींनी स्वयंपूर्ण मित्र धाडटात म्हूण सरकार दावो करता। ते स्वयंपूर्ण मित्राकूय तुळशीदास आनी ताची व्यथा दिसूंक ना? काय सगळेच असंवेदनशील जाल्यात? काय सगळे दोळे आसून कुड्डे आनी कान आसून भेड्डे जाल्यात? सोडो शिरोडा हांगसरल्या तुळशीदास गांवकार ह्याचे जी घराची जी स्टोरी आशिल्ली ती द वॉयस ह्या चॅनलान कांय दिसां पयलीं उजवाडाक हाडली आनी खूब मदतीचो हात ह्या फॅमिलीक मदत करपा खातीर फुडें येयल्लो आसा। घराचें रिपेरींग त्याच बरोबर इलेक्ट्रिसिटीचें जें कनेक्शन आसा तें दिवपाची प्रोसेस सद्या सुरू आसा। पूण आयज मंगळार दीस सकाळीं कल्याण आश्रमाचे अध्यक्ष डॉक्टर वेंको गावडे यांच्या फुडारा खाली तुळशीदास गांवकाराची जी धूव आसा संगीता गांवकर हिका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लें आसा। शिरोडेचे समाजसेवक शिवप्रसाद शिरोडकर यांच्या एम्ब्युलन्सीन तुळशीदासाचे धुवेक हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले आसा आनी फुडले कांय दीस ह्या तुळशीदास गांवकाराचे धुवेचेर ट्रिटमेंट हॉस्पिटलांत करपाची जबाबदारी जे डॉक्टर वेंकू गावडे यांनी स्वताच्या खांद्यार घेतलेली आसा। सद्याक तुळशीदास गांवकाराच्या घराक इलेक्ट्रिसिटीची जे कनेक्शन आसा तें दिवपा खातीर प्रोसेस सुरू आसा। त्याच बरोबर कांय जाणांनी घर रिपेरींग करपाचेंय आश्वासन दिल्लें आसा। सो फुडले कांय दिसा भितर हांगा मोठ्यो घडामोडी त्या शिवाय बाकीचे कांय लोक येवन हांगा काम करपाची शक्यता आसा। द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी। The Voice for Goy.